आनी जाका रॉ मटेरियल कितें लागता हांव परत एक फावटी एश्युरन्स दिता, रॉ मटेरियल पसून तुमकां फुकट दिवपाची वेवस्था हांव म्हज्या मतदारसंघातल्या सगळ्या महिलांक दितलो. म्हज्या मतदारसंघातल्यो ज्यो महिला मुखार येतात तांचे खातीर मशीन तुमकां फुकट दिवपाचें तुमच्या घरा कडेन, पूण ताचे पयलीं तुमकां प्रदीर्घ अशी ट्रेनिंग दिवची पडटली आनी तातूंत तुमकां प्रूव करचें पडटलें. कारण म्हाका तें मशीन घरा कडेन वचून ताचेर खंयचे तरी मीठ दवरतले, सोलो दवरतले अशें दवरून वापरपाक नाका. ते खटखट वाजत रावपाक जाय. एखाद्या वेळ घरा कडेन तुमची व्हडली वाडिल्ली भुरगीं आसात, कॉलेजीन वतात, तांकांय जर ही स्कील दिले जर जायत हळूहळू तुमच्या एबसेन्सान भितर रातचे आयले नंतर तीय तुमकां हेल्प करतली, जाणे करून प्रोडक्शन फुडें वतलें. पूण हांगसर ह्या तालुक्या सांगे तालुक्यान जे गरीब लोक खुबशे आसा, मागास लोक खूब आसात, तेंची तांकां कितें तरी मेळचें, तांकां रोजगार मेळचे किंवा तेंचें कितें केल्लें खपचें अशे विचार बाबू फडणवीस साहेब भितर आसा. गोंयान हो पयलो प्रोजेक्ट आमच्या तोय बी तुमच्या गांवांत जाता सांग्यार आनी खूब उमेद दिसता कित्याक अशेच प्रोजेक्ट सगळ्या गांवांत जावपाची खूब गरज आसा. कित्याक हो जो सपोर्ट आसा, हो जो सपोर्ट आमच्या हँडलूम ज्यो सारी हो आदलो आमच्या कल्चरल